एग्जाम जाली, एग्जाम जाली, एग्जामीचो रिजल्ट डिक्लेअर केलो ना, एग्जामीचो रिजल्ट डिक्लेअर करूं ना आनी डिक्लेअर रिजल्ट करना आसतना अंडर what right तांकां डायरेक्ट लेटरां दिली हे गव्हर्मेंटान आमकां जाता तितल्या बेगीन सांगचें. आनी 17 भुरगीं सत्तरीच्यान गेल्यात, मागीर उरिल्ल्यो बिचोलीच्यान गेल्यात. सो 37चे 17 गेले म्हळ्यार बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितले दिले जॉब? आनी हांव फोंड्याचो आसून फोंड्याच्या भुरग्यांक कितल्या नर्सिंगा भुरग्यांक जॉब मेळ्ळा ह्या 4 वर्सांनी, हे फाटल्या 37 हातून, हें आमकां सांगचें. आमकां कॉन्ट्रॅक्च्युअल सांगचें न्ही, आमकां रेगुलरायज सांगचें. आनी गव्हर्मेंटाक इतली इमर्जन्सी हे 37 जॉब्स घेवपाची गरज कित्याक आशिल्ली, जेन्ना की खूब गोर गरीब बहुजन समाजाची नर्सीस, खूब गोर गरीब मनीस दीस रात काम करता, तांकां तुमी अजुनूय परमनंट केलें ना बीएससी नर्सिंग केल्लें तांकां. हो हांव म्हणटा the biggest scam हो डेंटलाचो. आनी ह्या स्कॅमाचे आन्सर आनी ह्या स्कॅम कित्याक खातीर केलो, हो कोणाक जॉब दिवन कोणच्या मिनिस्टराक आनी आमदाराक खूश करपा खातीर केलो? आनी फोंड्याच्या भुरग्यांक आतां एक वर्सान इलेक्शन आसा, फोंड्याच्या भुरग्यांक तुमी परमनंट जॉब्स केन्ना दितले आनी कितले दितले हें सांगचें, नाजाल्यार मागीर सगलो युवा आमचो वर्ग भायर सरतलो. तांकां तुमी गाजर दाखोवं नाका आनी तो गाजर मागीर इलेक्शन जालें की कोसोवय नाका. हे आमचे गव्हर्मेंटाक ही open challenge. I am ready to sit with open debate. जे कोण येता तांकां आमी ओपन डिबेट बसपाक रेडी आहा. ह्या भुरग्यांक जॉब मेळूना. फक्त आतां झेडपी इलेक्शन येतलें आनी आमदारकी इलेक्शन येतलें तेन्ना मात हांगा येवन 3 3 4 4 हजार जॉब जावन सांगतले. फोंडेकारांक, खांडेपारच्या भुरग्यांक, खांडेपारच्या चलयांक, कुट्टी खांडेपारच्या चलयांक, फोंड्याच्या चलयांक कित्याक जॉब ना? आनी ह्या नर्सिंगांतल्या 37 लोकांतल्यान फोंड्याक कितले जॉब दिला हे गव्हर्मेंटान म्हाका आन्सर दिवचें आनी फोंड्या बीजेपी मंडळान म्हाका आन्सर दिवचें. आनी जर 17 भुरगीं एकाच कॉन्स्टिट्युन्सीची सिलेक्ट जाता जाल्यार आमकां सांगचें की बाबा ह्या भुरग्यांनी अशें कितें बरें बरयलें म्हूण तांकां सिलेक्ट केलें, जाल्यार आमी फोंड्याच्या भुरग्यां खातीर त्याच भुरग्यां कडल्यान क्लासी घेवया. सो फुडल्या फावटी तरी आमचे 17 भुरगे सिलेक्ट जावचे. फोंडेकारांक वोट बँक पॉलिटिक्स करून यूज करचो न्ही. म्हाका जर हाज्या आन्सराची शिटकावणी हे म्हाका मेळना जाल्यार हे आमी म्हाका खुबश्यो बीएससी नर्सिंग ज्यो रेगुलरायज जावना त्यो सगळ्यो म्हाज्या कॉन्टॅक्टान आयिल्ल्यो आसात. They have called me. ते म्हजे कडेन उलयल्या. तशीच फोंड्याची कांय भुरगीं म्हाजे कडेन उलयल्या. म्हाका कोरोना टायमार कसलोच स्ट्रायकाक वचपाची गरज ना, कित्याक हांवूय मेडिकलान. सो म्हाजे गव्हर्मेंटाक इतलोच प्रश्न आसा आनी म्हजे गव्हर्मेंटाक इतली शिटकावणी आसा की भुरग्यांच्या करियरा बरोबर कॉन्स्टिट्युएन्सी पॉलिटिक्स करनय. जो भुरगो बरो आसा तो घालात आनी डेथ रेट कमी करात. जी जीएमसीन डेथ रेट वाडत चल्ल्या, जे लोक मरत चल्ल्या, ती कमी करात. आनी हेज्या खातीर हे प्रेस कॉन्फरन्स आज हांवें घेतिल्ली आसा.